हळदोणचे लोक पालक आदल्या विद्यार्थ्यांनी सेंट थॉमस हायर सेकंडरीचो शिक्षक अमरनाथ पणजीकार आणि गुरुदास मळिकाक तेको दिवन सोमारा निदर्शना केली. पण ऊस जेन्ना लोक भायर काडटा तेन्ना तुम्ही कित्याक तांकां But we need the decision in public because it was a public accusation. Very bad. आमच्या सरांचे नाव पिटे झाले आम्ही शिकल्या. They made racist comments, not only about priests. I will not only say about priests, and believe me or not, everyone are with you. जर तर त्यांची चूक आहा जाल्यार तांकां शिक्षा करा. जर तर कांय चूक ना जाल्यार जेणी जेणी कंप्लेंट केल्या, जेणी जेणी आमच्या फॅमिलीचें नांव बदनाम केलां तेचेर आमकां हें मेळोंक जाय. जे तुमचे इंटरनल कितें आहा पळय ते तुमच्यान इंटरनल सॉल्व करूं आफ्टर मीटिंग वी आर कंटिन्यूइंग विथ द क्लासेस. सीसीटीव्हीची फुटेज तपासात आरोप खरे असल्यार खेस्त करची ना जाल्यार फटीचो आरोप करतल्यांक खंय खेस्त करची. हे पुलीस असताना त्या गुंडांनी थंय मीटिंग केलीच कशी. कॉलेज चालू करपाक गेल्या, भुरग्यांच्यो क्लासी चालू करपाक गेल्या, हो विषय मिटोवपाक गेल्या बऱ्यापणान. तेन्ना आमी भायर हे डिसेंट लोक भायर, माझी फॅमिली जी येयल्या ती भायर आणि गुंडा भितर सगळ्या भुरग्या हुजेर मॉलेस्टेशन करपाक, त्या भुरग्याचो हात पोशोवपाक हांव इतलो अकलेर उठला. फादर डायगो जो म्हणटा पळय हो प्रिन्सिपल जावंक शकना. ही ऑन लेक्चर बेसिस. 5 वर्सां टिचिंग एक्सपिरियन्स जाय पडटा हायर सेकंडरीन, तो तेका ना. ह्या फादर व्हॅलेरियनान ताका हाडलो खंयच्यान तरी आनी ताका हाडून हांगा बसयलो एक कदेलीचेर. जेका 30 वर्सां जावना, 29 वर्सां आहा ताका, आनी म्हाका 40 वर्सां टिचिंग एक्सपिरियन्स. एकदां सांगलें फादर तुका म्हाका टिचिंग एक्सपिरियन्स आहा तितली वर्सां ना तुका, तूं म्हाका शाणपणां सांगता. 10,000 रुपया ह्या दोगांय पाद्रींनी घेतलेली आसा. डिपार्टमेंटान हेजेर इन्क्वायरी करची. बरे हे पयशे गेले खंय. मुख्यमंत्री म्हणटा रिपोर्ट मागला. हांवें डायरेक्टर ऑफ एड्युकेशनाक ऑलरेडी इन्स्ट्रक्शन दिला की लेट मी सबमिट द रिपोर्ट ऑन दॅट. हळदोणच्यान प्रुडंटा खातीर क्लायव आल्वारीस.